लेजिस्लेशनूय करता आनी बाकी लोकां वांगडा घेवन गांवांत जे मुवमेंट करपाक जाय तांकां मेंटर करपाक जाय, गायडन्स दिवपाक जाय तेंय करता. दॅट इज वाय दीस बीजेपी इज स्कॅर्ड ऑफ आरजीपी. आनी तेका लागून ही बिलां तेंच्यांनी असेंब्ली डिस्कशनाक हाडूंक ना. ही हेंच्यांनी हाडपाक जाय आसली. सीएमाक कसलो भंय पडलेलो, कोणाचो भंय पडलेलो आमकां खबर ना. पूण सीएमान पळोवपाक जाय आसलें आपले जे कलीग आसले सीएम दुसऱ्या स्टेटीक तांकां फोन मारपाक जाय आसलो, विचारपाक जाय आसलें की आमी कितें करूं, तुमी कितें करता, तुमचे बायपोल आसा, तुमी असेंब्ली कशी चालू दवरता, तुमची बजेट सेशन कशी चलता. हे ना करिनासतना ही बीजेपी बॅक फुटार गेला आनी हेकाच लागून सीएम बॅक फुटार गेला. तेकाच लागून सीएमान डिसिजन घेतलें आनी हे पॉलिटिकल डिसिजन आसलें की आमी हे कटल करपाची. तुमी पळयला स्टार्टिंग स्पिकरान जर सांगलेलें असेंब्ली सुप्रीम म्हणून, असेंब्ली जर सुप्रीम म्हणटा जाल्यार 2 वरां भितर डिसिजन चेंज कशें जालें, कोणें चेंज केलें, कसली गेम जाली, कसलो भंय आसलो. ही सगळी उत्तरां लोकांनी चिंतपाक जाय की हेचो उत्तर कितें, हे कित्याक भियाला ते, कोणाक भियाला ते. आमी हें जें कितें घडलां ही डेमोक्रेसीची हत्या आनी बीजेपी कडल्यान हेच्याकून बरें कितें आमी एक्सपेक्ट करपाक शकना. कित्याक बीजेपी एवरी डे डेमोक्रेसीची हत्याच करीत आसा, लोकशाहीची हत्याच करीत आसा. हुकुमशाही, दादागिरी, लोकांक नाका ते प्रोजेक्ट गांवांत हाडप, लोकांचेर अत्याचार करप, पुलिसांचे केसी घालप, समन करप, पुलीस स्टेशनार हाडून 2-2 वरां बसवप, घरा कडेन नोटीसी लावप, हें सगळें काम हो बीजेपी सरकार करीत आसा. हो बीजेपीचो लास्ट टर्म. हे बीजेपीकूय खबर आसा आनी एकंदरीत म्हाका दिसता ही असेंब्ली पासून लास्ट आसली आसतली, फुडें असेंब्ली जातली ना कोणाक खबर ना. पूण हो सरकार इतल्या लोकांक लक्षांत दवरपाक जाय की जो सगळ्यात आपणाक व्हडली पार्टी म्हणटा, 33 एमएलए घेवन तो जो नाचता, तो सरकार आयज ऑपोजिशनाक भियालो, आयज तो गोंयच्या आवाजाक भियालो, गोंयकारांच्या आवाजाक भियालो, लोकांक भियालो. सो तेका लागून जें कितें घडलां तें लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आयज तुमकां लागून जे तुमी आयज रस्त्यार येतात गोंयकार, तुमकां लागून जे कायदे आमी असेंब्लीत करपाक सोदताले सो दॅट फुडें गोंयकारांनी रस्त्यार येवपाक जायना, कायद्यान गोंयकारांक प्रोटेक्शन मेळपाक जाय. हें सगळें जें आमी असेंब्लीत घालपाक आमच्या सायडीच्यान ट्राय केल्लें, पूण तें हे सरकाराक मान्य ना जालें, तेंच्यांनी तें सगळें भायर मारलें. पूण हेचो मिनींग हें न्हू की आमचें रेवल्युशन आसा नाजाल्यार आमची जी चळवळ आसा ती हांगाच बंद पडटली. ह्याय फुडें ही चळवळ अशीच चालू उरतली. आमकां आतां 9 वर्सां जालीं कंटिन्युअस आमी ऑन ग्रावंड काम करीत आसा. गोंयचे प्रत्येक विशय गोंयकारांक लागता ते मांडीत आसा, फुडें व्हरत आसा. ह्याय फुडें आमी ते व्हरतले. आतां असेंब्ली इलेक्शनाक आनी 7-8 म्हयने आसा. तेतून परती आमची तयारी कशी करपाक जाय, खंयसर आमी तयारी करपाक जाय, कशें सरकाराक धारेर धरपाक जाय, कसो सरकाराचेर प्रेशर हाडपाक जाय, सगळें जें कितें करपाक जाय ते रेव्होल्युशनरी गोवन्स ऑन ग्रावंड करीत रावतली. हेच्याय पयलीं करीत रावला. हांव मागता आमदारा कडेन की तेणी इन डिटेल ब्रीफ करपाचें की तेचो रायट, तेची प्रिविलेज आसा ती कशी ह्या सरकारान काडून घेतली, कसो ह्या डेमोक्रेसीचो ह्या सरकारान मर्डर केलो, कशें हे बील तेंच्यांनी अनकॉन्स्टिट्युशनल वेन तेंच्यांनी हे बजेट तेंच्यांनी पास केले, बिलां भायर मारली. हांव मागता आमदारा कडेन तेणी ब्रीफ करचें. सगळ्या प्रेस भावांक येवकार. तुम्ही पळयला कालच्या दिसा 16 तारीख जो एक सडन मोमेंटम जालो तो म्हटल्यार जी असेंब्ली आसा ती कटेल करपाचो. रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमची जी पार्टी आसा ही 4 वर्सां जाली. हांव आमदार म्हणून निवडून येवन 4 वर्सां जाली आनी एक जबाबदारी गोंयकारांची म्हटल्यार गोंय राखपाची, गोंयचे अस्तित्व राखपाची जबाबदारी घेवन आमी सदांच फुडें सरले. जशें मनोजान आनी अजयान सांगलें की कशी मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी आयज हो बीजेपी सरकार करता आनी हे जे लोकांक म्हटल्यार निग्लेक्ट केल्ले आसा, एमएलए जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तांकां निग्लेक्ट केल्ले आसा, हें हितून दिसून येता. जेन्ना आमी पळयलें की इतिहासांतल्यान पयले फावट 21 बिलां जीं आसा ती बिलां प्रायवेट मेंबर बील जी आसा ती दिल्ली ती इंट्रोडक्शन करची म्हणून मागलेली. तितूंतले सगळ्यांकून चड बिलां जी आसा ती हांवें घातलेली. 6 बिलां आमी घातलेली आनी 6 बिलांतली म्हळ्यार जी 6 बिलां घातल्या ती गोंयचे आयडेंटिटी, गोंयचो जागो आनी गोंयचें उदक जें आसा हें प्रोटेक्ट करपा सारकी बिलां
आमी. आमचे जे पयले बिल आमी घातला ते म्हटल्यार TCP एक्ट अमेंडमेंट, जितून आमी 39A जे आमकां प्रॉमिस केल्ले की 39A आसा तेजेर आमी डिस्कशन करतले आनी तेजेर कितें आसा तो निर्णय घेतले म्हणून. पूण ते बिलाचेर कांयच डिस्कशनूय जावना, ते बिल हाडूंकूय ना. दुसरे बिल आमचे आहले ते खाजन लँडाचेर, जशें मनोजानी तुमकां सांगलें की कितले गरजेचे खाजन लँडाचे विशय आसा तो. आनी खाजन लँडा खातीर 18,000 हेक्टराची जमीन जी आसा ती प्रोटेक्ट करपा खातीर हें बिल आहलें. तिसरें आमचें बिल द एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्शन बिल, जितून परत एकदां आमी आमचे एग्रीकल्चर जागे जे आसा ते प्रोटेक्ट करपाचे म्हणून आमी तितून घातलेले आसा. चवथें बिल जे आमी पळयता की पंचायत राज एक्टा अंडर अमेंडमेंट हाडपाचे आनी जे मेगा प्रोजेक्ट आसा हे मेगा प्रोजेक्टाच्या लिस्ट ग्रामसभेत उलोवंक मेळटली अशें हें चवथें बिल आसा. पांचवें बिल आमी जेन्ना पळयता ते म्हटल्यार गोंयच्यो ज्यो न्हंयो आसा ते कन्जर्व करपाक, उदक कन्जर्व करपाक लागून गोवा रिवर कन्जर्वेशन एंड मॅनेजमेंट बिल जे आसा ते आमी घातलेले. आनी आमचे जे लास्ट बिल आसा ते म्हटल्यार परत एकदा द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बिल जे आमी गेले ते फावटूय घातलेले. तितून आमी परत म्हणटा की आमचे जागे जे आसा, गोंयचे जागे आसा ते प्रोटेक्ट जावपाक. आतां ही सगळी बिलां घालपाचो कारण कितें आसलो, कित्याक एक आमकां सगळे गोंयकारांचो एकूच हेतू आसा. आयज तुमी पळयता आसतलो गांवांनी हो मुवमेंट चालूच आसा. गोंयच्यो जमनी काबार करता. कित्याक काबार करता? रियल इस्टेट हाडपाक सोदता. वयता थंय आयज रियल इस्टेट डेव्हलप जाता, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता. आनी हो आवाज जो आसा हो गोंयकारांचो आवाज, जो गोंयकारांचो आवाज आमी विधानसभेत पावोवपाक सोदता. आनी जेन्ना आमी विधानसभेक हो आवाज पावयता तेन्ना ह्याच विधानसभेत जे आमी उपोशकांचें नांव बसतलो आझाद मैदानाचेर जावं TCP डिपार्टमेंटान गेलो, एक जो हेतू आसलो तो 39A जे आसा ते स्क्रॅप करपाचो. जेन्ना आमकां आश्वासन दिलें की शॉर्ट डिस्कशन आमी एक घेवपाक लायतले, एक हाफ एन आवर शॉर्ट डिस्कशन स्पिकरान सांगलें, मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें हें तुमकां दितलें म्हणून. तितून इतलेंच कळटा की हो जो सरकार आसा हो एक नंबरचो फोटींग सरकार जालो. कित्याक जेन्ना आमी शॉर्ट डिस्कशन घातले ते शॉर्ट डिस्कशन दिवना आनी जी बिलां 6 बिलां म्हटल्यार ह्या बिलांच्या फाटल्यान कितलोसो काम आमच्या कितलेशे एक्सपर्ट्सांनी केल्लो आसा, आमच्या पार्टीच्या मेंबरांनी केल्लो आसा. आमकां कितलेशे बरे मागपी जेंच्यांनी ह्या बिला बद्दल सांगलेले आसा तेंचें जें काम आसा तें फाटीं मारलें. रात दीस म्हटल्यार 2-2 वर्सां पासून लागलेले आसा एक बिल रेडी करता म्हटल्यार. जी मेहनत थंय वचोन ग्रावंडार वचोन लोकां कडेन अंडरस्टँड जावन ही मेहनत जी आहली ह्या बिलांची आहली. आनी ही बिलां इंट्रोडक्शन स्टेजीर वचून हाडूंक ना. म्हटल्यार फाल्यां तें डिस्कशन जावन तांकां जाय जाल्यार तेजेर मेजॉरिटी आहली ती भायर मारपाक शकताली, पण तेंच्यांनी डिस्कशनार वचून हाडूंक ना. म्हटल्यार इतल्या लो स्टँडर्डाचेर आयज हो सरकार गेल्लो आसा. आमी पळयलें की कालच्या दिसा जशें अजयानी सांगलें, मनोजानी सांगलें, कालच्या दिसा जे बजेट जे आसा ते पास करून दवरलेलें. आनी तितून दुसरे स्टेटी आमी पळयता की दुसरे स्टेटींचे जे असेंब्ली सेशन्स आसा ती चालूच आसा. खंयूय बायपोल आसा, जावं ते महाराष्ट्र आसूं, जावं ते कर्नाटका आसूं, जावं ते नागालँड आसूं, जावं ते त्रिपुरा आसूं, जावं ते गुजरात आसूं, ह्या सगळे स्टेटीन बायपोल इलेक्शन आसा. पूण आमच्या म्हटल्यार आमच्या गोंयानूच असो डिफरंट कॉन्स्टिट्युशन लागता कित्याक आमचो देशाचो जो कॉन्स्टिट्युशन संविधान आसा त्या संविधानान आमकां हक्क दिल्लो आसा आनी ह्या हक्कान आमी फुडें वयता. आनी आयज जंय कटेल करून आमच्या गोंयकारांचेर हो अन्याय ह्या BJP सरकारान केल्लो आसा. आमी पळयलें की एप्रोप्रिएशन बील जें आसा जितून गोंयचें बजेट, जें बजेट 30,194 करोडाचें बजेट आसा. हें बजेट जें आसा तें प्रोसिजर म्हटल्यार डिबेट जायनासतना, कांय आमी डिबेट करिनासतना, कांय सांगिनासतना, उलयनासतना हें बजेट धक्क्याक पास केलें. जितून आमी पळयलें की हें वायलेशन आसा आर्टिकल 202, आर्टिकल 203 चें, जितून प्रिंसिपल जो कॉन्स्टिट्युशनल प्रिंसिपल आसा की आमी संविधानात राखून फायनान्शियल बी इम्प्लिमेंटेशन करता जाल्यार डिबेट करपाची खूब गरज आसा, तेजेर उलोवपाची खूब गरज आसा. ते उलोवपाक पासून दिवना. आमी डिमांड केलो की कोर्टान अकाउंट घेवचो आनी फुडें जेन्ना आसा म्हटल्यार फुडें सेशन हाडचें तेन्ना हें पास करचें.
पण ते करूंक ना, थंयच तेंच्यांनी कटेल केलो, थंयच तेंच्यांनी अप्रोप्रिएशन बील जे आसा ते पास करून उडयलें. जेन्ना पास केलें तेन्ना आनी एक सांगपाक सोदता, तेंचे 17 आमदार एबसंट जाले. म्हटल्यार बीजेपीचे जे आमदार आसा 17 आमदार त्या टायमार एबसंट आसले. म्हणून ते हरी हरी करून थोड्याच 5 मिनटां भितर तेंच्यांनी आपलें कितें आसा सभाशण केलें आनी सोंपयलें. जेन्ना आमी प्रोटेस्ट केलो, आमी प्रोटेस्ट करून भायर सरले, त्या टायमार आमी 6 जाण आमदार कंटिन्युअसली ही बिलां घेवंक ना म्हणून पयलू प्रोटेस्ट केलो. मागीर बजेट जे आसा हे बजेट फुडल्या एका म्हणल्यार वोट ऑन अकाउंट घेवचो आनी हे असेंब्ली जी आसा ती कटेल करची न्हू हेंय तांकां सांगलें. कित्याक दुसऱ्या स्टेटींनी हें चालू आसा आनी अश्यो स्टेटी आसा त्यो बीजेपी रुल्ड स्टेटी आसा. सो ह्यो स्टेटींनी बसून ते समज चालू आसा जाल्यार तितलेंच कळटा की ह्या सरकाराक इश्यूज आसा लोकांचे ते आयकोपाक संवय ना. तांकां कशे भशेन बुलडोज करपाक जाय, तांकां कशे भशेन लोकांक निग्लेक्ट करपाक जाय आनी आपणाक जाय तशी मनमानी करपाक जाय. आयज आमी गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की फुडें आमी कितें करतले. हेच समज चालू उरलें जाल्यार गोंय आनी उरपाचें ना. आयज ह्या बिल्डर लॉबीक ह्या भायलीक जे रियल इस्टेट लॉबी गोंयांत येयल्ली आसा ह्या लॉबीक सपोर्ट करपाक लागून हो सरकार जाता तितले प्रयत्न करता आनी त्याच प्रयत्नांत तेंच्यांनी आयज ही असेंब्ली सेशन जे आसा ते बुलडोज केल्लें आसा. आमी बींग अ रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी आमच्या थ्रू जो अधिकार आमचे कडेन आसा त्या भशेन आमी इलेक्शन कमिशनाक आमी बरयतले की अशें जेन्ना मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागता तेन्ना तुमी कितें इन्स्ट्रक्शन ह्या सरकाराक दिल्लें. कित्याक बाकीच्या स्टेटीन अशें कांयच जावना. बाकीच्या स्टेटीन तेंच्यांनी असेंब्ली सेशन कटेल करूंक ना. सो तुमी कितें तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें काय म्हणून हें आमी तांकां लेटर बरयतलें आनी तेन्ना लेटराची रिप्लाय आमकां येयली तितून क्लियर जातलें की हो जो सरकार आसा हो सरकार नंबर 1 फोटींग हांकां गोंयकारांचे पडलेलें ना. हांकां आपणाची बोल्सां कशी भरता तेंच पडलेलें आसा. आयज सगळे आपणाचें कितें आसा बिजनस आपणाची कितें सेटिंगां आसा ती सेटिंगां करता आनी आपणाची पोटां भरपाचें हें चालूच आसा. दुसरें म्हटल्यार तुमी पळयलां आसतलें सुरवातीक जेन्ना हो प्रश्न विजय सरदेसायान काडलो की कटेल करपाचें बाकीचे हें जाल्लें आसा कोड ऑफ कंडक्ट लागलो तेन्ना स्पिकरान बसून ठामपणे सांगलें की असेंब्ली इज सुप्रीम. आमी असेंब्ली आनी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आमकां लागना म्हणून. तशेंच तेंचोच मिनिस्टर दिगंबर कामतीन तेणेनूय उबो रावन पॉयंट ऑफ ऑर्डर काडून तेणेनूय सांगलें की असेंब्ली इज सुप्रीम म्हणून आमकां मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागना म्हणून. ज्या भशेन आमी पळयता की आमी जेन्ना प्रोटेस्ट करताले सडनली स्पीकर उठून विजय सरदेसायाक सांगता तुमी उलय म्हणून. हितून कितें दिसता की जेन्ना एक प्रोटेस्ट करता सगळे एकटे रावन प्रोटेस्ट करता आनी एकटे रावन आमी डिमांड करता की बाबा हे जे आसा बिलां आसा ती घेवची, दुसरे जे असेंब्ली कटेल करची न्हू, बजेट सेशन जे आसा बजेट समज जायना जाल्यार फुडल्या एका वोट ऑन अकाउंट घेवन पास करचे. आयज अशें करून आमचें बजेट जें आसा तें बजेट फूल बजेट पास केलें तेजेर कांय म्हणल्यार 30,000 कोटीचें बजेट जें आसा तें 30,000 कोटीचें ऑन द स्पॉट पास करून उडयलें. डिस्कशनूच ना. आमी जो स्पिकरान स्टँड पयलू घेतलेलो मागीर वचोन फॉयरान कितें जालें मागीर कितें उलोवप जालें तो उलोवप जावन स्पिकर येतात थोडे जाण सुमार येतात स्पिकर टोटल चेंज जालो. स्पिकराचो स्टँड चेंज जालो. आयज स्पिकरान खरें म्हटल्यार कॉन्स्टिट्युशनल जो स्टँड आसा तो आपलो घेवपाक जाल्लो. आयज कस्टोडियन त्या सभागृहाचो आमचो स्पिकर. सो मान्य स्पिकरान तो स्टँड घेवंक ना. तो एक वाटेन रावलो. तो ऑपोजिशनाचे आयकप बसून सोदनासलो आयकोपाक रेडी बसनासलो आनी आयकना ते कोण आमकां एक सायडीन तेणें भायर उडयले. आमकां मार्शल आउट केले. आमी 6 जाण आमदार आमकां भायर मारले. सो जेन्ना अशें घडटा तें इतलेंच कळटा की हो सरकार स्पिकराकूय मॅनिपुलेट केलो, स्पिकराकूय प्रेशरायज केलो आनी स्पिकरान आमकां पयलू म्हटल्यार भायर मारले आनी मागीर हें जें बजेट बील आसा हें बजेट बील पास करून उडयलें. आमी हेजी जी दखल आसा ती माननीय आमचो गव्हर्नर आसा हेजे कडेन वयतले, हेजे कडेन मांडटले. कित्याक आर्टिकल 175 आमी मागतले गव्हर्नरा कडेन की तुवें इंटरव्यून जावचें आनी एक स्पेशल सेशन घेवचें. कित्याक ही बिलां खूब गरजेची आसा. तशेंच गोंयचे विशय कितलेशे विशय आसा ते डिस्कस जावपाक जाय.
सो आमी आमचे पार्टी डेलिगेशन जे आसा ते गव्हर्नराक मेळटले अंडर आर्टिकल 75 आमी आमचो रायट आमचो अधिकार जो आसा की एक स्पेशल सेशन कॉल आउट करचे जितून ही बिलां जी आसा इंट्रोड्यूस जावची जे करून आमचे गोंय जे आसा हे गोंय आमकां उरतले की आमी करतले. आनी लास्ट जेन्ना आमी पळयता की गोंयांत 39A विशय गोंयभरांत चालूच आसा जी प्रॉमिस ह्या